प्रितेच्या भाव भयणीनो सगळीं दिमी घालून सगळ्या काळजान आमच्या जेजूक आमचे मोदें येवकार दिवया. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका मोहिमा तुका अर्गावंदो निरोम दौरी तुका आमचे कीर्तन उपकारातून करताव आमी गायोन. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू ओडव्याचो तुका बोजोन करता आखे पृथ्वीर तुजी कीर्ती गाजता सगळी रोचना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू सूर्या चंद्रेम आनी तारा समोर उजवाड पांको परगट करता तसो तोच सूर्या आमी परजोल तुजो. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. प्रभू जेजू कितले सोबीत तुझे रूपणे. आमी कितली खुशाल तुका पळयोन सगळी रोचना तुका वाकाणटा जेजू. सगळी रोचना सांगातान तुका वाकाणटा तुजी मोहिमा गायता तुजी कीर्ती गाजयता. होय प्रभू जेजू आमी तुका वाकाणटा तुका आर्गां दिता तुका बोजोवंक आमी आयल्या. ह्या वेळार सगळे खालतीकायेन आमी आमची मान बागायता. With all humility, Jesus, we adore you, we worship you. जेजू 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 शांतीची तुजोर आमचे भितर शांतीची तुजोर आमचे भितर सदांच ती वाहूंती दवर सदांच ती वाहूंती दवर. जेजू
जेसू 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 काळजाची शांती आमची शक्ती काळजाची शांती आमची शक्ती दिसराती आमकां तू दी दिसराती आमकां तू दी जेसू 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 बाप्पाची शांती आमचेर रोखोय बाप्पाची शांती आमचेर रोखोय झुजाची मोहडा उबो झुजाची मोहडा उबो जेसू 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 शांतीच्या रस्त्यान आमकां चलोय शांतीच्या रस्त्यान आमकां चलोय ससनाचे शांतीक पावो ससनाचे शांतीक पावो जेसू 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 Jesus, I worship you. जेजू आनी एकदां सगले खालतीकायेन तुजे मुखार हांव मान बागायतां. जेजू ह्या वेळार आमी खेरीत भाशेन आमचे परिशोदे पासत मागूंक हांगासर आयल्या. धा तारखेर जावन ही तयारी सुरू जाल्या. उक्तावणी रोमा शारांत केल्या. हो तुजोच वावर जेजू. हो वावर फुडें व्हरूंक तुवें आमकां विचून काडल्यात. हो वावर फुडें व्हरूंक सहभागिलीपणान एकचारान एकवटान हो वावर फुडें व्हरूंक तुवें आमकां नेमल्यात. होय जेजू, सांगातान आमी हो वावर फुडें व्हरतले. हांव तुज्याच आदाराचेर पातयेवन तुज्याच बळाचेर पातयेवन आमची पवित्र सभा एकवटान तुवें बाळगून दवरल्या. आनी होच एकवट हे परिशोदेच्या वावरांतूय आमी दाखोवंक सोदता. जेजू, ही संदी तुवें आमकां दिलाय. तुका आर्गां दिता, दिनवासता. वी थँक यू जीसस. वी वॉन्ट टू गिव यू थँक्स फॉर ऑल योर ग्रेसीस अँड ब्लेसिंग्स. तुजी कृपा तूं आमकां दिताय तुजो वावर फुडें व्हरूंक. एकचारान हो वावर फुडें व्हरूंक
तूं आमकां कुरपा दिताय देखून तुका दिन वाचता. वी थँक यू जीसस. सांगातान आमी हें गीत गावया, देवाची तुस्त करुया. वी गिव थँक्स टू जीसस क्रायस्ट. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Yes, you are holy, Jesus. Give thanks We give you thanks. because He's given Yes, Jesus. Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. We give you thanks, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. We worship you. We worship you, We give you glory and Jesus. bless you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise you, Hallelujah. Jesus, Jesus, Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Harga tuka Jesu. Mahima tuka Jesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. जेजू, आमच्या बावतिजमा वरवीं तुवें आमकां दोर एकल्याक विचून काडल्यात. यू हॅव चोजन अस टू बी युअर प्रॉफिट्स, टू शेअर इन युअर priesthood, to be shepherds, to keep the flock together, to praise you and to thank you. तुवें आमकां हें मिसांव दिलां जेजू. आनी हे परिशोदे वरवीं हेंच मिसांव आमी फुडें व्हरता. एकचारान सहभागिलीपणान जेजू, तुज्या कुडीचे सांदे तुवें आमकां रोचल्यात. तूं जावन आसाय मस्तक, आमी जावन आसात सांदे. One Corinthians 12 chapter verses 12 tells us, St. Paul tells us, the body is one unit. There are many parts, but they all form one body. So it is with Christ. होय जेजू,
तुझे सोवें एक कूड आमी घडून हाडटा. तूं जावन आसाय आमचो मस्तक. जे परी एका कुडीच्या सांद्यांक वेगवेगळे कार्य आसात, डिफरंट फंक्शन्स, तेच परी आमचे पवित्र सभेंत वेगवेगळ्या मोळार वेगवेगळे कार्य आसात वेगवेगळ्या मनशांक. हे कार्य पाळटना जाय ती जबाबदारी आमचे दवरलेली आसा. ही जबाबदारी पाळटना आमी विसरूंक जायना की कार्य वेगळे आसत, पूण आमचो वावर, आमचे मिसांव एकूच. तुझे मिसांव जेजू. ज्या ज्या कार्यांक आमी खांद मारता त्या त्या कार्या प्रमाणे आमचे जिवीत जिवंक तूंच आमकां कृपा दिताय जेजू. जुवांवाचे शुभ वर्तमान 14वी आविस्वोर आमी पळयता जेजू आमकां सांगता की आपूण जावन आसा खरी दाखवेल आमी ताचे फांटे. होय जेजू, तूं जावन आसाय दाखवेल. द रियल वायन, वी आर युअर ब्रांचेस. Help us to abide in you. Help us to abide in your love. तुझे सोवें रिगून रावूंक आमकां बोल दी जेजू. होच एकवट, होच एकचार जेजू सोवें. ह्या एकचाराची खुणा कशी हे गायोन आमी गायतले. आमच्या गायनाच्या जेल्यार F18 सांगातान चलुया. Ekaz donia deva sogli ambozuya ekaz nistevaci sevaham koruya Stonia deva sogli ambozuya ekas nistevaci sevam koruya alta kativo Sangatan
चलोया एका मोनान सोगली मोगान आमी जियोया एकाच दोन्या देवा सोगली आमी बोजोया एकाच नीज देवाची सेवा आमी करूया. हाताक हात दिवन एकामेकाक आदार दिवन आमी सांगातान चलूंक तूंच जेजू आमकां बोल दी. जेजू तुजो वावर करतना आमची ओस्मिताय जी जावन आसा तूंच जेजू. जेन्ना आमी म्हणटा क्रिस्तांव तेन्ना आमी सोगले खात्रेन हें म्हणूंक जाय क्रिस्त हांव. क्रिस्तांवां कशीं जायत्या कारणांक लागून वेगवेगळे डिनॉमिनेशन्स आसात. जायते वांटे जाल्यात. पूण हे सगळे जावन आसात ह्या एकूच कुडाची सांदे. They are all part of this body of Christ. They may not be Catholics. They may be belonging to various denominations. But yet, they worship you, Jesus. And we need this togetherness, this unity, this ecumenical unity to praise you, to work together in collaboration. सहभागिलीपणान एकचारान वावरूंक हो एकवट गरजेचो. आनी होच एकवट थिरावंक जेजू तूं आमकां कृपा दी. तुवेंनूच म्हणलाय जेजू Mark chapter 9 verse 40, whoever is not against us is with us. जो कोण आमचे विरुद्ध ना तो आमच्या सांगाता आसा, तो आमच्या बागाक आसा. हेय भाव भयण जी वेगवेगळ्या ह्या डिनॉमिनेशनान आपलो धर्म पाळटात, ती जेजू आमचे विरुद्ध नात म्हूण आमी जायते पावटी ओळखून घेवंक विसरल्या. वेगळो चाराचो की कोंत करपाचो आमचो स्वभाव आमी तांचे सवें आपणायला जेजू.
तुजें एकचाराचें मोन जेजू जायते पावटी आमी विसरल्या. मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 30 तूं आमकां सांगताय, जो कोण म्हज्या सांगाताना तो म्हजे आड आसा. हांव जेजूच्या सांगाता आसां काय वा हांव जेजूचे आड आसां? By not accepting my fellow Christian, am I going against the mind of Christ? Maka bugos Jesu. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. काय आमची मागणी जेजू मुखार उबारुया. ह्या परिशोदे पासत हो वावर जो सहभागिलीपणान जावचो आसा ताचे खातीर आमी मागुया. जेजू, हो वावर फुडें वतना जायतीं आमची भाव भयणां वेगवेगळ्या मोळार वावुरतलीं. एकामेकाक आपणावून एकामेकाचें खाशेलेपण ओळखून घेवन एकामेकाची अस्मिताय जी आसा ती ओळखून घेवन एकामेकाक वेंगोवन सांगातान हो वावर करूंक आमकां आदार दी. सांगाता चोलोंक बापा, हे मागणें करता हांव तुका. जेजू, आमचे जायतीं भाव भयणां जावं वेगवेगळे डिनॉमिनेशनाची वेरियस एक्लेसियल बॉडीज सहभागिलीपणान वावरूंक सोंपें न्हय, खूब त्रास. ह्या वेगळोचाराचो मोन काडून उडोवन एकवटाचें मोन आपणावूंक जेजू आमकां बोल दी. सांगाता चोलोंक बापा, हे मागणें करता हांव तुका. आमकां सगल्यांक जेजू वेगवेगळे कार्य दिल्यात तुवें. You have called each one of us to work at different levels. हे वेगवेगळे कार्य थोड्यांक गरजेचे कार्य, थोड्यांक गरजेचे न्हय कार्य असले न्हय, पूण सगलो वावर गरजेचो. तुज्या मोळ्यान जेजू हो वावर करतना असलें डिफरन्सिएशन म्हजो वावर व्हरतो, म्हज्या सांगाता वावुरता ताचो वावर व्हरतो न्हय. तो इल्लेशें वावर करता, हांव चड वावर करतां
असलो वेगळोचार कोरिना जावंक आमकां कृपा दी जेजू. सांगाता चोलोंक बापा हे मागणे करता हांव तुका. सामाजीक मळार जायतीं आमची भाव भयणां वावुरतात, providing service to the society. Through their social and political commitment, पॉलिटिक्सान वावर कोत्तात तीं, जावं सायंटिफीक रिसर्च कोत्तात, जीं कोण शिकयतात, जीं कोण निती खातीर वावुरतात, ह्युमन रायट्सा खातीर वावुरतात, आमचें पर्यावरण सांबाळूंक वावुरतात. हो सगलो वावर सांगातान करूंक आमकां कृपा दी जेजू. सांगाता चोलोंक बापा हे मागणे करता हांव तुका. आनी जायती मागणी आमकां आसतली आमच्या मनान. ह्या परिशोदे पासत वावुरतले जे कोण ह्या एकचारा खातीर निर्णय घेतले तांचे खातीर मागुया आनी सगली आमची मागणी एकठांय करून जेजून शिकयलें प्रार्थन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगलीं जेजूचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart.